गुरुस्मरण निरंतर करा म्हणून आम्ही भजनेत म्हणतात. स्मरण एक कृतज्ञता अर्पण करच्याक जीवनात कोणाक तरी असला तरी माता पिता देव तशींची गुरु. आजी हे आषाढ शुक्ल षष्ठी आमगेले गुरु जिल्ले विश्लेषण दिवका म्हणून गुरी म्हणून आत्मीयत आसताची तांगेले एक निर्वाण की आम्ही पुण्यतिथी अशी म्हणून आचरण करतात. प्रत्येक गुरु सगळे हे पुण्यतिथी आचरण तागेले शिष्य वर्ग कोण आसा की तागेले फॉलोवर्स अनुयायी ते भक्त लोक ह्या पयला करतात आनी आमगेलें एक तें कर्तव्य. आमी रिपिटेडली परत डिस्कशन केलें आसा कशें लायक म्हळ्यार सर्टन टायप्स म्हळ्यार थोडे टायप ऋण अशें आसा की आमी ते पेड करचे हे जन्म न्ही मुखार जन्म जाता तें पेड करचे. आता वास्तवीक आत्माक जनन मरण ना म्हणून आमी म्हणटात. हें येवचे वच्चे कशें म्हळ्यार फिजिकल बॉडी. ते गुरुतत्व म्हणटा अजरामर अविनाशी तत्व तें. आतां गुरु आमगेलें ना जालें की ते गुरु कशें की वताना कोणाकी कशें की एक देवन वता ते अमूल्य निधी म्हणटा तो वाट पळयत आसता हें आपणें कोणाक दिवचें म्हणून. हजार लोक गुरुजेले असतात, हजार लोक हजार प्रकार विचार, हजार प्रकार अपेक्षा. जाल्यार हें धन कशें आसा की म्हळ्यार ते कोण मुखार कंटिन्यू करता, कोणा मुखार वांटता तसो लोकांक ते देव दिता. आतां गुरू महत्व केन्ना तेन्ना देह रुपान आसता तेन्ना कळना आनी देह नाल नंतर आनी म्हाका दिसता तें विशेशांनी कोणाक कळयच ना. चड लोकांक कळटलें फिलींग ऑफ मिसींग म्हणटा न्ही तें आसतलें. केन्ना आमी तेन्ना देह रुपान आसतना परत साध्य करून घेतलें ना मुखार करून घेवचें कश्ट आसता. आतां वास्तवीक म्हळ्यार इन रियालिटी गुरू ना म्हूण ना म्हणून अविनाशी तत्व म्हण सांगिल्लें आसा. आतां कशें आमी एक करंटाचें बल्ब पयलें घेतल्यार करंट उरता थंय जाल्यार बल्ब मात्र येता वता उरता. चेंज कशें जाता की म्हळ्यार बल्ब मात्र चेंज जाता कित्याक ट्यूबलायट चेंज जाता बट तें शक्ती ती वापरता आसता. तशें आतां गुरू ना जालें की तांगेली एक शक्ती कोणा मुखांतर काम करता आनी ते शिश्याल पुला कर्तव्य कशें की म्हळ्यार ते आमगेले गुरुजीन कोणाक शिश्य म्हणून सिलेक्ट केलें आनी ताका कोणी गुरू म्हणून एक्सेप्ट केलें तांगेलें एक कर्तव्य कशें की म्हळ्यार तांणी कसकसून करता की गुरू बद्दल म्हळ्यार हें आमगेले गुरूक म्हूण म्हाका म्हूण न्ही हें सबंद गुरू परंपरेचो प्रश्न आसलो. आतां गुरू पुण्यम जाता की तशेंच आमगेले गुरू म्हूण आमी करचें न्ही तें सबंद गुरू परंपरेक ती मर्यादा. सो आज आमी हे सबंद गुरू परंपरेक मर्यादा दितात. आज आमगेले गुरू जाले की ते परंपरेंत आयलेत आमी सो आमी ते परंपरेंत आसले शिलेकात न्ही. सो त्या दृश्टीन आमी आज कशें की किंचीत आराधने हें पुरा उदकास काडला. आतां गुरू आसतना कितले लोक तांणी मोटिवेट केलें कितले लोकांक सांगलें तुमी तयार जा म्हणून कोणें आयकलें ना. म्हळ्यार कलियुगाचो प्रभाव की सांसारीक प्रापंचीक आकर्शण कितें कळना म्हणून तशें न्ही हें खंय तरी शिरकत मनुश्य की हांगेले आयकलो तांगेले आयकलो हांगा आयकूच एकल्यालें उरता देवालें एकल्यालें गुरू मात्र आयकूच उरता. आनी ताका म्हणटा ती पारमार्थीक मार्गांतून लौकीक लोकांना उपदेश कोणाक प्रयोजन येना खंय प्रयोजन येना तांकां. आनी खंयचे एक गुरू आसा तागेले संवसार कोणाक वायट करचे बशील ना जाल्यार गुरूला अपाव देत तो हें पुरा गुरूला अपाव देत आसा. ताणें पळय पुरें हें करून ताका हें केलें ताणें नेग्लेक्ट केलें हें केलें ताका पळयलें नाका पळयलें ना आतां ताका पळयना म्हणटा ताका प्रत्येकाला कर्मकांड वेगळें आसता कारण ते कर्मकांडारी
अवलंबून तिचं कर्म भोगून त्यांनी जीवन काडचें आसा. आदी एक अशें वायट दिसता कशें आमगेले गुरू लागीं इनिशियली लोकांनी पुरा प्रयत्न केले, मुखार आयले ना मागीर. तशींच आतां आमगेल्यान तूं थोडे लोकांक पळयता आसा मुखार वचून घेवन बॅक स्टेप म्हणटा न्ही, मातशी येता आसा ती. आतां गुरू जाले तकी एक लिमिटेशन म्हणटा न्ही, कितलो म्हूण तो गुरू सांगतालो. आतां कोणा भूक आसा तांणी जेवका, हादर तुका संख्य म्हळ्यार लोक कसले आयकना म्हळ्यार मुखार येना म्हळ्यार तो भूक ना म्हूण जालें. देवाले वताना गुरूले वताना अनेक प्रकार अपेक्षा की कामना डिजायर्स म्हणटा घेवन वता आमी, आनी हें कोणा जाय म्हूण हेंच मार्गार आसा पळय तो तेंच घेवन वता. तो तें कारण आसतलें. जास्त लोक संख्या ताका म्हळ्यार प्रारंभीक एक आकर्शण कसं आसतलें, मागीर ते मेंटेन करनात, ते क्रिएट कंटिन्यू जायना. ते थोडे लोक प्रापंचीक आदार येता ते गुरू सेवा किंवा पुरा केलें तेन्ना जालें मागीर टायम ना आनी ना कसो ना, हो तशें म्हणटा तशें म्हणटा थंय सुरू केलें. फायनली कसं करपाक म्हळ्यार आयकूच गुरूले एक आयकूच आसता आमकां. ताजे आमी एक अनुभव आमगेले कसो आसता तें पुरा तुमकां सांगिल्लें आसता, तुमगेले वटेन शेअर केल्लें आसा. हाजें आमी कसं करपाक म्हळ्यार तांणी केल्ले मिस्टेक आमी करचें ना, इतलें तांणी तात्पर्य कांय ना. फायनली तुमगेले पांयार रावता, ते तुमगेले पांयार रावता आसले ताका गुरू उपदेश होच फायनल. आनी खंयचे कोणाला उपदेशान तो सिद्ध जायना आनी तुमगेली ती तयारी जायना. आतां मस्त लोक वाचताची, वाचन करताची, हें करताची, किर्तन आयकताची, प्रवचन आयकताची, जाल्यार प्रॅक्टिकल करता सुदारण कांय ना. प्रॅक्टिकली सुदारण कसं जायना तांकां. कसले जायना की म्हळ्यार ती वाणी आसता पळय ती भितर आत्माक टच जायना. आनी तो कोण सिद्ध गुरू आसा की कोण की परफेक्ट गुरू अनुग्रहीत शिश्य आसा तांचो म्हणून पळय भितर वता, बाकी लोकांना वचना, आमकां बैच वयर वता म्हूण आमकां खंयशें दिसता आचरण हाडला ती. हें पुरा आमी अवलोकन करून कसं करपाक म्हळ्यार तांणी केल्ले मिस्टेक आमी करचें ना, हांवें केल्ले मिस्टेक आमी करचें ना. आनी आमगेलें एक हट, आमगेलें एक साधन म्हळ्यार आतां तुमी साधने मार्ग अशें म्हूण केला की गुरू म्हूण एक्सेप्ट केलें, कसले मनान विचार येवं न्ही तुमगेले. आतां आमी गुरू जाल्यार कसं केलें की म्हळ्यार थ्रू आवट खंय आर्ग्युमेंट हें कसलें केलें नाशिल्लें. एक दोन विशयान तुजो आर्ग्युमेंट हांव म्हूण केन्ना केलें ना, म्हणलें नाका तुमकां. मातशें दोन मेळ्ळें. एक गणपती विशय, गणपती तुमगेलो दिसता, तुमगेलो उठो आसता, मातसो मेळ्ळें. 2-3 गुरुजन मेळ्ळें, तूं आयज तशें गणपती तुगेलो उठो येता अशें. तुमगेलो कुलदेव आसता म्हूण हांव म्हणलें आसतलें, हांव न्हय म्हणून. तुमगेलो आर्ग्युमेंट हांव करना. गुरुजीले आर्ग्युमेंट करचें म्हगेले धर्म न्हय, म्हगेले कॅपेसिटी न्हय, म्हगेले एबिलिटी न्हय. म्हणलें एक कसं की म्हळ्यार माणूस म्हगेले भितर बसयलो आसा आनी तें भायर काडचें म्हाका येना म्हणलें. तें एक कसं की टेस्टाचें कसं की आनी वयतलें. आतां कसं की तें आतां आमकां पयलीं दवरून मस्त माणसाले गेले ना आमी, मर्दोळ परवा वचचें नाशिल्लें आमकां तेन्ना. खंय तें गोंयांत गेले नंतर सुरू जालें आमगेलो कॉन्टेक्ट. म्हण म्हाका दिसता तेणें म्हाका पयलें रिजर्व करून दवरलें आसतलें. तशेंच आतां गुरुजीन इतलो पुरो लोक येवंक गेले, हांव वता आनी पुरो लोक म्हणटा आशिल्ले तुका मुखार हें करता तक करता म्हूण. जाल्यार एक कसं तरी सांगून घेवन या परत करून मनीस कसं येता म्हळ्यार ताका तें घेवन येवका म्हणटा न्ही. मनशान घेवन येवका, घेवन येना जाल्यार तूं गुरू थंय ताका पात्रता हाडलीता. आतां बरो लोक पात्र तुमगेलो आसा म्हूण न्हय ती, तो मेरिट हाडयता तुमगेलें, तें वाडयता तुमगेलें कॅपेसिटी वाडयता आनी तें तुमी एब्जॉर्व करा म्हणटा. आनी आमकां गुरू भट्ट कोण आसा, तो कोण आयकता तो एब्जॉर्व करता आनी कोण तागेले विचार घेवन बसता पळय आमकां एक अशें वायट दिसता. म्हळ्यार तुमकां एक कतूच दर्शन उरो एक केन्ना गुरूले आशिल्ले तेन्ना ताका दुसरे विचार येवं न्हय थंय. तें भारी म्हळ्यार आध्यात्मीक दृश्टीन भारी एक हें देत बॅकवर्ड स्टेप म्हणटा न्ही, ताका म्हणटा द्विजा म्हणटाची. आनी द्विजा आसा पळय आमी गुरुजीले आसतना पळयलें इतलो उद्वेग येता आशिल्लो तुमकां खंय तरी मना विकार आयला रे 2-3 दीस आमकां पुरा टोटली अंधश्रद्धा जाता आशिल्लें. हें प्रॅक्टिकल अनुभव कळ्ळें तुमकां. सो तशें द्विजा
2 म्हणान पळोवचें ना, तो गुरू हो गुरू म्हणून सांगता मसलो कसो जावन मागीर एग्जांपल सांगलें तुमकां. हांव समाज आशिल्लो तशें तें खंय गेलें ना, कोण सांगलें म्हणून मंत्राक्ष घेतलें की म्हणटा आशिल्लो म्हाका पयलीं मंत्राक्ष म्हणून व्हडलें तें. हांव म्हणटा सकाळीं घेवन गेलें म्हणून म्हाका कोण पळयता बस. हांव येवन सांजे तें घेतलें घेतो म्हणून तें वचें म्हणून कळ्ळें सकाळीं कोण तरी वचें म्हणून हांव म्हणटा सांजे घेतला आमी हांगा आसता न्ही म्हणटा. म्हळ्यार मनशाक अवॉयड करता आसल्यार कशें करेक्ट. आनी आमी वेव्हारीक दृश्टीन जर पळयलें री कळ्ळें आमी दुजा म्हणटा न्ही 2 तत्वार वताय आनी हे लायनान तूं वेव्हार करचें ना हांगा. एक वेव्हार करता एक तत्वार वचका जाल्यार करता आसल्यार गुरूक एक कल्पना दिवका आनी गुरू कल्पना दिनाशी तें दोनूय वाट धरल्यार ते अध्यात्म प्रगती दृश्टीन आमकां एक स्टेप बॅकवर्ड मुवमेंट. सो आदी आमगेलो गुरूक म्हाका 3-4 ओकेजन आयले. अरविंदो ऑटोबायोग्राफी योगानंद तें केलें तें संस्थेचें आयलें म्हाका तूं हें करचें म्हणून. हांव म्हळें आमगेलें एक ऑलरेडी आसा म्हळें. मागीर हें मठाचें सांगलें तें आयलें. हांव म्हळें आमगेलें ऑलरेडी आसा म्हणून. मागीर तशें आनी खंयचे म्हाका उडगाशें ना. तशें अनेक प्रकार पुरो आयले म्हळ्यार मागीर एक टेस्टींग आसतलें तें. म्हळ्यार आमगेलें हें ऑलरेडी आसा न्ही. मागीर ते जाती प्रश्न आयलो, ह्या प्रश्न आयलो, त्या प्रश्न आयलो. लोक म्हणटा लागले तूं इतलें एज्युकेटेड प्रोफेसर आसा ह्या लोकां फुडें बुट्ट भोंवता म्हणून. म्हाका तें पयलीं धरून ना. आतां ना तें पयलीं धरून ना तें. आनी मदलीं येना तें स्टार्टींग केन्ना येना. तशें म्हळ्यार हांवें सांगला आसतना तुमकां सांगिल्लें आसा म्हाका पुरो लोकांनी हुडू केलें. म्हाका उडगास येता खंयची जात म्हणना कसं म्हणना पुरा घाला भरता आशिल्लें. तशें तें फिलींग ना. ते मुसलमान आसूं क्रिश्चन आसूं ते पुरा वट्टू आशिल्लीच. म्हण हांगा हो खंयचो प्रश्न येना. प्रश्न कसो येता म्हळ्यार आत्मीय भावना. आनी हांव गुरुजीले केन्ना गेलो तापत्र आशिल्लो भंय म्हाका. तें संवसारान परितप्त म्हणटा न्ही परितप्त जाल्लो खंयची वाट ना, कोण मार्गदर्शन ना, कोणा सपोर्ट ना, कोणाले बल ना. म्हाका दिसता ते माणसाले एक बलानाची हांवें पुरे अध्यास जाका पाविल्लो आसा. तो ताका मार्शल बल आसलें मार्शलान तें गुरू बाट दाखोवन दिलें म्हाका. आनी हें तापत्र हांव तुमकां केन्ना सांगता आसता तापत्र्यांत म्हाका माणसां मेळ्ळी म्हळ्यार गुरू मेळ्ळो. आनी सुखार आसल्यार म्हाका गुरू मेळनाशिल्लो, संपत्तीर आसल्यार म्हाका मेळनाशिल्लो. हांव पुरो बाकी लोक कशें आपलें कॅज्युअली तशें करता आशिल्लो हांव निर्तकी. आनी हांवें एक कशें केलें म्हळ्यार केन्ना जो पर्यंत तांगे ल्हान आशिल्लो म्हाका पक्का उडगास आसा. हांवें पळय तुमकां सांगिल्लें आसा इनवेरिएबली विदावट फेल एवरी डे हांव मेळटा आशिल्लो. आनी काल सुदामाल एग्जांपल दिलें हांवें. एका कोणाक 4 वेळ मार्शेला गेल्लो आसा. सकाळीं कळ दनपार कळ आनी खंयचे शूट म्हळ्यार म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी म्हूण घेता आशिल्लो. खाली एक हें म्हूण न्हय कसं मागच्या करता म्हण एक ऑपॉर्च्युनिटी दी. आतां हांव म्हणटा हें पळय बुद्धी कसं दिता म्हळ्यार सूक्ष्म बुद्धी आसल्यार देव तुमकां तें परत दिता. आतां तुमगेले ती बुद्धी ना म्हूण आसा बट आनी कितें परिपक्व विथ एग्जांपल आसा न्ही तें परत उदाहरण दिवन तुमी आनी परिपक्व करून घेवका. सो इनवेरिएबली रज आशिल्लो तेन्ना हांव थंय वता आशिल्लो. सकाळीं सुद्दां वता आशिल्लो कॉलेजीर रज आसल्यार आनी सांजे जालेच न्ही. मागीर इतलो पुरो आसतना इतलो वर्सां हांव थंय गेलो न्ही. जो पर्यंत आनी फुरो म्हणटा न्ही आमगेलो सेव आसता की देवान म्हणटा तूं सेव केलो पुरो म्हूण. आनी ते गुरू तोंडान तुला आयलें तूं कितलो म्हणून करता पुरो म्हूण. आनी ह्या जेन्ना म्हाका खुशी जाली ना म्हाका बेजार जालो. आनी कोण जालें खंय वचकें जालें आयच्यान बंद म्हणून गेलें. म्हाका तसलो विचार आयलो म्हाका कळ्ळें हें कसं जालें बाय अब्रेप्टली हें पळय बंद जालें म्हणून. हें कसं जालें गुरुजीन बंद केलें म्हणून. आनी म्हळ्यार म्हाका गुरुजीन बेगीन भायर काडलें तातूंतल्यान. केन्ना ताणें म्हणचें टायम ना मातसो शॉर्ट आसा बेगीन जावपाक कसं म्हणटा म्हणून हांव थंय गेलो ना न्ही. हे शब्द अर्थ करून घेवता हांव गुरुजीला कसलो अपेक्षान गेलो नाशिल्लो. थंय की म्हाका एक प्रॉब्लम आशिल्लो म्हूण गेलो तेन्ना. कॉन्टेक्ट केलो विशवंत परिस्थितीन येता मागीर तें समस्या आसा न्ही मनशाक खंय तरी एक वाट मेळटा. सो त्या दृश्टीन हांव गुरुजीला गेलो. वयचे वयर ताणें म्हणटा आशिल्लें आनी म्हाका म्हगेले पयलें ताणें म्हणटा आशिल्लें आतां हांव तयार करता आसा ताका तयार करता आसा म्हणून. बट कोणी म्हळ्यार एक वायट दिसता आनी इतलो बरो प्रयत्न करूंक गेलो. सो मागीर हें जालें परत जाल्यार आमकां वाट दाखयली हें कर तें कर म्हणून. सो म्हाका दिसता एक 5 वर्सां
म्हळ्यार डे टू डे टायम टू टायम बेसीस गुरुजीला उरत आशिल्लो. तितल्यान हांव म्हणलें एक दीस म्हाका ते म्हळ्यार आमी एग्जाम ड्युटेर आशिल्लो हांव. आमकां ते स्क्वॅडान घाल्लें कॉपी मारताले ते चॅक करच्याक पुरा. पूण आमी कॉलेज भोंवंक आशिल्लो वास्को म्हापसा अशें. येताना एक 15 मिनट लेट जालें. आय ट्राय टू कम बट खंय जालें की म्हळ्यार एक 15 मिनट वेळ जालो. तितल्यान चुकलें. ना सांगचो म्हळ्यार खंय म्हळ्यार म्हगेल्या दृश्टीन केन्ना म्हाका शक्य आसा हांव चुकयलें म्हणून. आनी आजी आमी पळयता ती संस्थान कारणान ताजें तात्पर्य कशें की म्हळ्यार हें गुरुतत्व आनीक निश्ठापुर्वक फॉलो केलें. हें निश्ठ आशिल्लें आसल्यार तेतूंत जाता आशिल्लें. आनी सेकंडली कशें जाता की म्हळ्यार आतां पूण लोकांक अनुकूल आसा, म्हाका तेन्ना अनुकूल कसलें ना. हांव म्हाका सांगिल्लें आसा चाळणी पेट्रोल घाल लॅक घाल फाल्यां म्हाका क्वेश्चन मार्क आसा. तेन्ना हांव तशें हिशोब म्हणटा लॅक घालनाशिल्लें. आजी तशें न्हय, पुरो आसा मनशा लागीं जाल्यार तो मुखार या. म्हळ्यार ते एक लेथार्जीक म्हणटा ते लेजिनेस की आनी कसं की आनी तांचो एक कसं जाता म्हळ्यार तो थरथरी म्हणटात तेंकां तुमी तें एक लक्षांत दवरतात. तें आळस आनी कसं आसता पळय तें बेजारू की हें कितले दिवस असल प्रश्न न्ही. सो हांव केन्ना गेलें तेन्ना कसं की गेलें सेवा भावना आयिल्ली आनी देवान म्हाका ती बुद्धी घाली कसं माग नाका म्हूण. म्हाका बुद्धी देवान घालना म्हाका जाल्यार खंय एक मनशां येता न्हय. कितलें म्हणटा की एक मनशाक लोड घेवच्याक कॅपेसिटी आसता. कितलो म्हणून घेतलो तो आनी गरजे भायर बी म्हणल्यार तागेली कॅपेसिटी भायर जर आमकां लोड पडटा तेन्ना कसं करता म्हण आमकां कळना. सो तशें पळय देवान की गुरुजीन पळय ताका म्हणटा हात धरून मुखार व्हेला आनी हांगसर हाडून पावयलें की म्हगेले लिगसी तो मुखार व्हर म्हणून हांव कसं केल्लें आसा पळय तेचो मुखार व्हर म्हणून. आतां कितले पर्यंत आमी मुखार व्हरताची कितले पर्यंत आमी सक्सेस की तें तांकां गोत आनी गुरूक गोत. आनी कसं तर आमगेलें आतां चूक जाल्यार तेन्ना पुरा आमगेलें कसं एक मिस्टेक म्हणटा की अपराध चूक केल्ले आसल्यार तेन्ना ते पळय माफ करता. सो ह्या दिवसांत आमी तांगेलें चेंज मागचें आनी आमकां कसं की म्हळ्यार तुमगेल्या मनाक कसं आसता पळय तें पळय करचें आमकां सर्वांक एक बुद्धी दिया म्हूण. आमगेल्या मनाक तें फेडना, तुमगेल्या मनाक कसं आसा म्हणून तें आमकां कळना. तें कसं तरी आसल्यार तुमी खंयच्या मुखांतर आमकां सांगचें म्हळ्यार गुरुजीले एक प्रार्थना की आमी तो मुखार व्हरच्याक प्रयत्न करतलो म्हणून. आनी म्हाका एकच गंज म्हळ्यार गुरुजीन तेन्ना सांगिल्लें आशिल्लें हें तुगेलें जाता म्हणून. हें तुगेलें जाता आनी हें तुका मेळ्ळें कलियुगांत कोणाक मेळना म्हणून. हें वैश्वर म्हाका मेळ्ळें. हांव म्हणलें हाजे न्हय म्हाका बारी खुशी कसं जालें ना. हांव त्या अपेक्षा केन्ना मनीस खंयची अपेक्षा घेवन गेले ताका तें खुशी जाता न्ही. हांव सहज म्हगेलें हें म्हण न्हय कोणालें जर हांव रिलेशन डेवलप केलें खंयचें म्हाका सगळें कसं मेळटा म्हण न्हय. पयलें चलो कशें करता म्हळ्यार हाका धरका फाल्यां यूज जातलो. हांव तें खंयच्या दृश्टीन केलें ना म्हूण हांव म्हणचें तुमी रिलेशन डेवलप करतना लोकां लागीं नॅचरल बॉन्डिंग करा. तो यूज पडटलो हाजे खातीर तागेले गाडी आसा तागेले पयशे आसा तें केलें ना. आनी म्हाका म्हाजें तें अपेक्षा नाशी कोणाक कसलेंय कमी केलें ना. कोणालें म्हाका नाक दिलें की पुरा देवान अनुकूल करून दिला. सो हें केन्ना हांव म्हण चिंतलें की म्हाका साद्य जर तुमगेलें कसलें जायना आनी अकॉर्डिंग तुमी तसले परिस्थितीर कोण ना काय. हांव कसलें एक हद्दीर आयला म्हण आतां ताका काल कितें की अच्युताक जालें तें गुरुजीन म्हणलें गुरुपौर्णिमे दिवस अध्याय 2 तें हें कर म्हणटा शिश्यालेख न्ही तांचो. आतां हांवें इतले दिवस तुमकां सांगिल्लें ना. तशेंच तें शिश्यालें म्हाका प्रसंग आयला. तें एक हातान तें बांदिल्लें आसा पळय रेड जालें तशें सिच्युएशन हांव फेस केलें. म्हण आतां हांव सांगता म्हळ्यार तें म्हाका कळना तें गुरुजी मनान तेका दिसता कळना. तशें बरें टेस्ट केला गुरुजीन आसतना केलें नासतना केलें म्हणून फायनली कशें म्हळ्यार हें टेस्ट तांणी करचें पास तांणी करता. आमगेलें पास जावची एबिलिटी ना. ती एबिलिटी तांणी दिवपाची आमगे लागीं आनी तसली ती बुद्धी दिवपा. सो आज इतलेंची तांकां म्हळ्यार आमगेलें आतां कोण कोण आसाची तांकां तसलें तांणी गुरुजीन म्हाका कशें रक्षण केलें की म्हाका कशें मुखार व्हेलें तें सर्वांक आमकां मुखार व्हरता. आनी कशें की म्हळ्यार आमगेल्या सुमार लोक हांव पळयताची हें स्लो प्रोसेस मुखार वता आसाची पळय लोक आनी पळय लोक स्वार्थ जेन्ना म्हाका दिसनाशें कशें की मेळका म्हणून कोण आयले ना ती
तर मनुष्य म्हणलं ते असं डिमांड्स असतात, अपेक्षा असतात. बट हिंदनला हांव पळयलें पण सर्व प्रकार लोक त्याग करताची तनुमन धन म्हणटानी. आणि आमकां कशें म्हळ्यार हें प्रत्येकान तागेलो उद्धाराचो मार्ग आसता, कोणाचें कोण ना. हें पोर्तुगीज पळय आमी क्रिएट केलें रिलेशन घोव बायल भयण पळय आसता पळय, एट द सेम टायम आमी तें नेग्लेक्ट करचें जायना. आमी कशें घेवका ते भयणी भाव अशें म्हणून घेवचें ना, समाज न्ही तो. बाकी लोकांक आमी करचें हांकां करचें, भयण म्हणून स्पेशल न्ही तें. हाका केलें मागीर भयणी कशाला करनी अशें येता. सो तशें हांगा खंयचें रिलेशन कावंट जायना. हांगा रिलेशन कावंट जावचें एकच तांकां म्हळ्यार तो फॉलोवर, तो गुरू भक्त म्हणून. सो तशें पळय ओपन आसचें मार्ग. आनी ही बुद्धी आमगेल्या गुरुजीन म्हाळसा मातेन दत्तात्रयान आतां गुरू पौर्णिमे आनी लागीं येवचें आसा. आमी कसं कसं करता, खंयच्या प्रकार शिव घेवका तें पुरा व्यास मुनियाचो संबंध गुरू परंपरा की आमगेले म्हाळसा नारायणी आनी सकल तांणी पळय आमकां गायड करून मुखार व्हरता. आनी हाजे आमी कसं म्हळ्यार पळय निस्वार्थ भावनेन करता आसली समाज सुदारणे, धर्म जागृती, तुमगेलें बॅकींग आनी तें पळय लोकांक बट्ट करून दिलें आनी मुखार कशें वता, खंयचे फुडार वता आनीक कशें लोकांक इनवॉल्व करता हें परत तुमी अनुग्रह करता म्हणून आमी प्रार्थना करता. श्री गुरुदेव.